गोयचे पयले मुख्यमंत्री दयानंद म्हणल्यारूच भाऊसाहेब बांदोडकार हांची आयज पुण्यतिथी. हे फाटभुंयेर मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी पणजे पोरण्या सचिवालयाच्या कुशीक आशिल्ल्या तांच्या पुतळ्याक फुलांचो हार घालून तांकां आर्गां ओंपली. ह्या वेळार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे तशेंच मगो पक्षाचे फुडारी सुदीन ढवळीकर हजर आशिल्ले. भाऊच्या पुतळ्याक हार घाले उपरांत मिरामार तांच्या समाधीक मुख्यमंत्र्यान आर्गां ओंपलीं.